फॉर्म्युला 4 मुरगावात जावची ना। थळाव्यांच्या विरोधाक लागून बोगदा मुरगाव जावपी फॉर्म्युला 4 सर्त रद्द करपाचो मुख्यमंत्र्यान निर्णय घेतला। पूण ही सर्त गोंयांतच जातली। ताची थळ आनी तारीख उपरांत जाहीर करतले मुख्यमंत्र्यान स्पष्ट सांगले। एक बरी संद मुरगावच्या लोकांनी वगडायली हाची खंत मुरगावचो आमदार संकल्प आमोणकरान उक्तायली। हा मुद्दामून फॉर्म्युला 4 इव्हेंट जो आमचो मार्मोगांव तालुक्यात मार्मोगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन करपाचो आशिल्लो ताजो वेन्यू पळोवपाक आनी ताजो रूट पळोवपा खातीर आयिल्लो। एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा आनी फॉर्म्युला 4 तेंचें ऑर्गनायझेशन मेळोन हो इव्हेंट गोंयांत येवचो, कारण फॉर्म्युला 4 इट इज अ बीग इव्हेंट। हो जर इव्हेंट आयिल्लो म्हणजे गोंयांत हाडलेलो आमी इतक्याच खातीर तो टुरिजमाक खूब व्हडलें बूस्ट मेळटलें, जेणे करून बीग टर्नओवर जो आसा पळय हो टुरिजमाच्या क्षेत्रांत जातलो आणि वास्को मार्मोगांव तालुक्यात अशा पद्धतीचो इव्हेंट आमचो केन्ना जायना। ही सगळी संकल्पना दवरून आमी तो इव्हेंट हांगासर हाडपाचें डिसिजन घेतलेलें। सो म्हजे बरोबर आमचो मार्मोगांवचो आमदार संकल्प आनी दाजी वास्कोचो MLA दोगूय जाण आसा। सगळ्या कावन्सिलरांक सगळ्यांक मेळ्ळो, चेअरपर्सन आनी तांकां सगळ्यांक मेळ्ळो। ताज्या पयलीं हांव सायट पळोवन आयलो, लोकांकूय मेळ्ळो। खरें म्हणजे सोल्युशन पॉसिबल आसलें अशें कांय नासलें की सोल्युशन सामकें ना। फक्त 400 मिटराचो रोड हो कंजेस्टेड रोड आशिल्लो। सेपरेटली तांकां रोड दिवपाकूय बी म्हणजे ते जे ऑर्गनायझर जे आसले तो सेपरेटली रस्तो करपा खातीर वेगळो तांकां रोड दिवपाकूय तयार आसलो। इव्हेंट सगळे 3 दीस, शुक्रार शेनवार आनी आयतार अशा 3 दिसाचो हो इव्हेंट आशिल्लो। आनी ह्या 3 दिसाच्या मदीं तितको वेळ जो रोड तांकां ना म्हणटालो तो वेगळो रोडूय मेळटालो। बट लोक जर लोकांक इव्हेंट नाका म्हणजे गोंय सरकार पळयता आसतना गोंयच्या टुरिजमाचो, गोंयच्या इकॉनॉमीचो, लोकांच्या ओवरऑल इकॉनॉमीचो विचार करता। बट जर लोकांक नाका आसत म्हणजे कावन्सिलरांनी सांगलें की आमचे लोकल लोक ताका वेगवेगळ्या कारणां खातीर विरोध करतात, ओके, त्या खातीर लोकांक सामकोच जर नाका आसत जाल्यार आमी वेन्यू शिफ्ट करता आनी डेट पोस्टपोन करता, एकच विशय आसा। दॅट इज एक्झॅक्टली वॉट ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान सुद्दां म्हटलें। मुर्मुगांव हॅज लॉस्ट दीस वन ऑपॉर्च्युनिटी आनी हेजो इकॉनॉमीक जो एडवांटेज आनी फायदो जो आमच्या लोकल्सांक जावपाचो स्वता जयंत जाधवान CMाक सांगलें। आमी एक एग्जाम्पल दिलें, एक लास्ट इयर पावर लिफ्टिंग प्रोग्राम केल्लो आमी नॅशनल लेवलाचेर, नॉट इंटरनॅशनल, नॅशनल लेवलाचेर 3 दिसाचो। जाल्यार तेन्ना आख्ख्या मुर्मुगांवची हॉटेलां फूल जावन तांकां मडगांवान दुसरे कडेन रावचें पडलें। सगळे रिक्षाकार, पायलटवाले, टॅक्सीवाले सगळे एंगेज जाल्ले, येदो व्हडलो बिझनस जाल्लो। सो असो एक धाकटो इव्हेंट पावर लिफ्टिंगाचो केल्या नंतर सुद्दां ताजो इम्पॅक्ट जाल्लो। तो हो इव्हेंट जालो ताजो इम्पॅक्ट खूब जावपाचो। आयज तुमी आमचे यूथ पळयला, कितलेशे यूथ आसलेले हांगा, आयज सगळे जाण भायर सरलेले यूथ, तांकां सुद्दां दूख लागलेलें आसा। ते आयज कितें ते म्हूण तेन्ना करूनच घेवया। आय एम लायक आमकां ती दादागिरी करून आनी तशें नाका, बऱ्या भशेन आमी करून घेवया। आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान आमचे कळकळ आयकून, आमचो रिक्वेस्ट आयकून तेणें तो पोस्टपोन केल्लो आसा आनी तो शिफ्ट केल्लो आसा फ्रॉम मुर्मुगांव। फायनली लोकां खातीर तुमी हो प्रोग्राम चेंज केलो, इज नॉट युअर पॉलिटिक्स। हांवें स्टँड जो घेतला लोकांक नाका जाल्यार म्हाका नाका, आनी हो म्हाजो स्टँड सदांच आसतलो। कित्याक आय एम हियर एज ए MLA फॉर द पीपल ऑफ मुर्मुगांव आनी म्हाका ह्या लोकांनी निवडून हाडून दिलेलो। हांवें केन्ना भेदभाव करूं ना, खंयच्याच लोकां भितर हांवें भेदभाव केलेलो ना। आनी आमचे आख्खे मुर्मुगांवचे लोक, म्हाजे लोक हे सगळे, तेज्या लागून आयज मुर्मुगांवान टोटल शांतताय आसा, सगळे लोक हॅपी आसा। तेज्या लागून लोकांक हो त्रास जातलो एक 2-3 दिसां म्हणजे मातसो कितें बाबा रोड कितें आसा, रोड ना तांकां वचपाक, एक्झिस्ट ताका वचपाक जाल्यार तो रोड करून दिवपाक रेडी आहा म्हटलें। पूण आमी ताका कितें सांगलें, कावन्सिलाक प्रॉब्लम काय ना, कावन्सिलाक इतलोच प्रॉब्लम आसा पण ते लोकांक त्रास जावपाक ना। 5 आनी 6 नंबरचो वॉर्ड आसा त्या लोकांनी तर तो हेका सिग्नल, ग्रीन सिग्नल दिलो जाल्यार ते कावन्सिलर म्हणून आमकां प्रॉब्लम ना। आतां लोकांक खबर ना आनी लोक भायर येयले म्हणून हो येदो व्हडलो प्रॉब्लम क्रिएट जालो। आनी क्रिएट जावपाक संभावना आसा, कित्याक लोकांक खबर ना, लोक ब्रँड हाडले कसली रेस ती। थोड्यांनी लोकांनी म्हटलें कित्याक गाडी मारल्या गाडी भायर वयतली आनी हे वयतली। आतां CMान जें सांगलां 100% ते श्युरिटी घेतात, असली हेजी व्हडली हे ना की गाडयो भायर वचपाचें म्हणून। पूण तेणी समजयलां, आमी तांकां सांगलां तुमी लोकलाक कॉन्फिडन्सान घ्या आनी तुमकां जाता जाल्यार करून घ्या म्हणून, आमकां प्रॉब्लम काय ना। ओके, हो येदो व्हडलो इव्हेंट येता, तुमकां कांयच खबर ना म्हणून तेजी ट्रान्सपरन्सी आसा, कोण हाडटो अजून म्हाका आमकां नांव खबर ना। आतां तुमी आतां ह्या आमी सांगलें न्हू, जर कॅबिनेटाक न्हू, आतां आमकां कॅबिनेटा बद्दल आमकां काय खबर ना। आतां थोडे कितें म्हणटा कॅबिनेटान ठरवलं ते येता, पूण CM साहेबानूच सांगलें कित्याक बाबा आमचे कडेन एक चूक जाली बाबा, आमकां तुमकां लोकल बॉडीजांक पळोवंक मेळोंक ना कळ्ळें न्हू। तेणी ते मागले बाबा अशें अशें आहा म्हणून। ते तशीच तर 1 म्हयन्या पयलीं तर जाल्ले जाल्यार हो हेका आनी येदो व्हडलो बोवाळ जावपाक नासलो। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आनी अरुण नायक।